तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. मोगच्या भावा भयणीनो, आदल्या हप्त्यांत इतर साक्रामेंत आनी उपसाक्रामेंता विशयांत हांवें तुमकां इल्ली शिकवण दिल्ली. ह्या साक्रामेंता आनी इतर उपसाक्रामेंता मारिफात देव आमकां ताची कृपा पाठयता म्हणून हांवें तुमकां सांगलें. आज आमी वरांची देवस्तुती व पवित्र सभेचें प्रार्थन ह्या विशयाचेर आमी इल्ली जाणवाई जोडून घेवंक प्रयत्न करया. मोगच्या भावा भयणीनो, नव्या कराराचो प्रधान याजक जावन आसच्या जेजू क्रिस्तान मनशाचो रूप घेवन ह्या संवसारांत येवन सदांनीच सर्गेरासांत गावचें तें गीत ह्या संवसारांत परिचय करून दिला. पवित्र सभे मारिफात जेजू आपलें याजकपणाचें मिसांव मुंदोरसिता आनी अख्ख्या संवसाराच्या सोडवणे पासत तो विनंती करता. हें करता फकत युक्रिस्ता मारिफात मात्र न्हय, पूण इतर लितुर्जीक कार्य मारिफात प्रत्येक सावन वरांची देवस्तुती मारिफात. वरांचे देवस्तुती मारिफात आमी आमचो दीस आनी रात पवित्र करता. मोगच्या भावा भयणीनो, लुकाच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, धैर्य चुकयनासता सदांच मागणें करीसय. पवित्र सभा जेजून दिल्लें हें सुचन काण घेवन दीस आनी रात देवाक हरसूंक विसरना. पवित्र सभा म्हणटा, तर जेजू मारिफात देवाक होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोवया. हें होगलापाचें बलिदान आमी भेटयता वरांच्या स्तुती मारिफात. ही वरांची स्तुती करूंक आमकां प्रेरण जावन आसा जेजू, अपोस्तल आनी जुदेव समुदाय. मोगच्या भावा भयणीनो, वरांची देवस्तुतीच्यो प्रमुख आनी अंतीम शेवट जावन आसा देवाची स्तुती. ही अनंत स्तुती क्रिस्तान संवसारी आसतना सुरू केल्ली. ही देवाची स्तुती जावन आसा देवाच्या महिमेची जाणवाय आनी सोडवणेच्या चरित्रेचो उगडास. वरांची देवस्तुती मुळाव्या स्वभावानच एक निर्दिश्ट वेळार संभ्रमूंक जाय. कित्याक क्रिस्ताचे घूट आनी धर्मसभेचे घूट सोडवणेच्या गुटांच्या उडासांत लिपोवन आसात देखून ते त्या त्या वरा प्रमाणेच संभ्रमतात आनी तिच्या स्वभावान हें मागणें सगळो दीस आनी सगळी रात पवित्र करता. मात्र न्हय, मनशांची सगळीं कार्ये पवित्र करता. वरांच्या देवस्तुतींत सकाळींचें मागणें आनी सांजेचें मागणें प्रमुख जावन आसा. त्या खातीर ही मागणी सामुदायीक रितीन आमी संभ्रमूंक जाय. तितलें मात्र न्हय, हें मागणें कशें याजकांक म्हत्वाचें तशेंच तें लायिकांकी म्हत्वाचें जावन आसा. जेजूच्या स्वर्गारोहणा उपरांत जेजूच्या पाटलावदारांक दोगदोणी भोगूंक मेळटा, पूण जाल्यारय ते शीस पवित्र तेंपलांत वचून मागणें भेटोवचें चुकयनात. सान लूक आपली सुवार्ता भडव्यान मरयेक बरी खबर हाडले संगती विशयांत आरंभ करता आनी आपली सुवार्ता तो अखेर करता अपोस्तल सदांनीच तेंपलांत वचून देवाक हरसूंचें घडिता मारिफात. त्या उपरांत लूक अपोस्तलांच्या कृत्यांत नवे शीस सदांनीच तेंपलांत येवन देवाक स्तुती गायन करचें दाखयता. भावा भयणीनो, हेच परी आमी ह्या वरांच्या देवस्तुती मारिफात देवाक
हरसूंक जाय. वरांची देव स्तुतींत कितली मागणी आसात वा एका दिसा आमी कितले फावटी मागणें करूंक जाय. आमी चिंतूंक पुरो 1 वा 2 फावटी मागणें केल्यार पुरो म्हूण सांगून. मोगाच्या भावा भयणीनो, हर एक 3 घंटेर 1 फावटी आमी हें मागणें करूंक जाय. आनी त्या खातीर अख्ख्या दिसा सबारींतली मागणी आसात. खंयची ती मागणी? पयलें सकाळींचें मागणें, हाका लातीन भाशेन लॉर्ड्स आनी इंग्लीश भाशेन मॉर्निंग प्रेयर म्हूण आपयतात. हें मागणें सकाळींचें 6 वरार व लागशिल्ल्या वेळार 6 वरांच्या लागशिल्ल्या वेळार तें मागणें करयेत. दुसरें दिसा मदें मागणें. ह्या मागण्यांक लातीन भाशेन तेर्स म्हूण आपयतात आनी इंग्लीश भाशेन मिड मॉर्निंग म्हूण आपयतात. हें मागणें सकाळींचें 9 वरार भेटोवचें. तिसरें मागणें दिसाचें मागणें जावन आसा आनी हाका लातीन भाशेन सेक्स्थ आनी इंग्लीश भाशेन मिड डे प्रेयर म्हूण आपयतात. हें दनपाराच्या 12 वरार म्हणचें मागणें. चवथें दनपारा उपरांतचें मागणें. हाका लातीन भाशेन नोने आनी इंग्लीश भाशेन आफ्टरनून प्रेयर म्हणटात. हें मागणें सुमार 3 वरार भेटोवचें मागणें. पांचवें सांजेचें मागणें. हाका वेस्पर्स म्हूण आपयतात वा इंग्लिशान इवनिंग प्रेयर म्हूण आपयतात. हें मागणें सांजेचें 6 वरार भेटोवचें मागणें जावन आसा. आनी उपरांत रातीचें मागणें. हाका लातीन भाशेन कॉम्प्लायन आनी इंग्लीश भाशेन नायट प्रेयर म्हूण आपयतात. आनी हें मागणें रातीचें 9 वरार भेटोवचें मागणें जावन आसा. आनी 11चें वाचपांचो सेवा धर्म. हाका इंग्लिशान ऑफिस ऑफ रिडिंग्स म्हूण आपयतात. हें मागणें दिसाच्या खंयच्याय वेळार म्हणयेत व राती न्हिदूंक वेचे आदीं तें मागणें म्हणयेत. मोगाच्या भावा भयणीनो, जर तर इतली सकट मागणी आमी भेटोवंक जायत जाल्यार ती मागणी भेटोवंक आमकां एक मागण्यांची रीत आसूंक जाय. कशें ही मागणी आमी भेटोवचें? ह्या मागण्यांची रीत कशें जावन आसा? सकाळींचें मागणें आनी सांजेचें मागणें ही 2 मागणी प्रमुख मागणी म्हूण हांवें तुमकां सांगल्ली. ह्या 2 मागण्यांची रीत हांव तुमकां आतां सांगतां. ही दोनूय मागणी सुरवातेची रिती मारिफात आरंभ जातात. उपरांत सकाळींच्या मागण्यांक आपोवण्यां किर्तन आसा आनी हें आपोवणें किर्तन आरंभ करचे आदीं श्लोक आसा. श्लोका उपरांत आपोवणें किर्तन आनी ताचे उपरांत महिमा बापाक आनी परत्यान श्लोक. हें आपोवणें किर्तन जाल्या उपरांत गीत आनी गीत जाल्या उपरांत सकाळीं आनी सांजेच्या मागण्यांक श्लोक, किर्तन, महिमा बापाक आनी परत्यान श्लोक. हांगासर 3 किर्तनां, 3 श्लोक आनी 3 फावटी महिमा बापाक आमी म्हणोंक जाय. आनी हाचे उपरांत पवित्र पुस्तकाचें वाचप आसा. हें पवित्र पुस्तकाचें वाचप जाल्या उपरांत एक मोठो जवाब स्तोत्र आसा. मोठो जवाब स्तोत्र जाल्या उपरांत सकाळींच्या मागण्यांक बेनेडिक्टूस आनी सांजेच्या मागण्यांक मॅग्निफिकात आसा. हें बेनेडिक्टूस आरंभ करचे आदीं वा मॅग्निफिकात आरंभ करचे आदीं थंयसर एक श्लोक आसा. ताचे उपरांत बेनेडिक्टूस व मॅग्निफिकात. ताचे उपरांत तें जाल्या उपरांत महिमा बापाक आनी परत्यान श्लोक. आनी त्या उपरांत थंयसर विनंतीची मागणी आसात आनी विनंतीचे मागणे उपरांत आमचे बापा मागणें आमी म्हणचें.
आनी आमच्या बापा मागण्या जाल्या उपरांत शेवटाचें प्रार्थना आसा आनी संपणेची रीत. अशें मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सदांच ह्या मागण्यांच्या आदारान आमी देवाक हरसूंक जाय, उगळूंक जाय आनी ह्या मारिफांत आमचें जिवीत देवाक मेचवा सारकें करूंक जाय. आनी त्या खातीर मोगाच्या भावा भयणीनो, हें पवित्र सभेचें प्रार्थन वा वरांची देवस्तुती आमकां आमच्या हर एक दिसाच्या जिवितांत आदार जावंक जाय. तुमकां मेजतांक देवाचो आशिर्वाद.